म्हज्या मोगाळ भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळय तांकां आनी देव बरी रात दिवं, रातची पळयता पळय तांकां. आयज हांव जायतें घरा हाडलें. आयज हांव जायतें तोकलें काम केलें. सकाळीं लेट उठलें. आयज सकाळचें बरें लेट उठलें हांव. 6 कितें उठलें आयज हांव. आखी रात न्हिदोंक ना. हांवें हो व्हिडिओ आयकलो. जेजू नापोवन वयल्यार 4 वर्स भोगताय आनी गेल्या पांय गेल्या उगडासा हांव ही थोडीशीं उतरां तुमकां सांगूंक सोदिता जे मुगे पायन कितें आमकां सांगलो तें आनी आमचे पायन आमचे पासत कितें केलें तें. आमी 4 जाण भुरगीं, दोग भाव, एक भयण. जेन्ना आमी सारकी गोरीब आहली, सारकी गोरीब म्हणल्यार सारकी गोरीब, आमगे पांय कडेन जायनाहलें, बट पांय मॅनेज कोत्तालो आमगेलो. आमकां पाश केन्ना पडपाक रिता बायेची म्हाका हें हांवें काल कामाचें येताना हांवें तेजो व्हिडिओ आयकलो. तेज्या व्हिडिओचें नांव कितें जाण तूं, जें पायन म्हाका सांगलें तें तुमकां सांगता म्हूण. सगलीं म्हाजी मोगाळ भाव भयणां सगलीं मातशें पळयात हो, आयकाय तेजो व्हिडिओ. रिता डायस आमची मोगाची भयण गोंयची. ओके, रिता डायसाचो व्हिडिओ आयकाय. जें पळय म्हजें पायन म्हाका सांगलें तें तुमकां सांगता म्हूण रिता डायसान हें व्हिडिओ केलो. म्हणटच काल हांव कामाचें येता तेन्ना हांवें तो व्हिडिओ आयकलो. 15 फावटी न्हू 20 फावटी आयकलो. दोळ्यांतल्यान पुटू दुकां व्हांवली सारकी. थांबोच नाय. रिता बाईन कितें सांगलां जाण तूं आतां, आमी 4 जाण भाव भयणां हूंय आनी आमी 4 जाण भाव भयणां आनी हांव तिसरें चेडूं. ओके, म्हणटच आमी 4 जाण. आनी रिता बाई ती दोग जाण चेडे आनी दोग भयण्यो आनी दोग भाव ती. ते रिता बाई दोग भयण्यो आनी दोग भाव ते आनी आमी कितें 3 जाण भयण्यो आनी एकलो भाव आमकां. म्हणटच तेजें बरें आयकलें आनी खूब जायना आख्खी रातभर न्हिदलें, रडोंक येवंक लागलें म्हाका. आनी तशेंच मागीर हांव न्हिदलें. ओके, सकाळीं उठोंक जायना जालें. सकाळीं उठोन मागीर चेडो म्हणलो मामा कामाक वयता पळोवन कितें उठलें. मागीर हांव उठलें आनी कितें केलें, कितें खावपाक खातें केलें. चाव बा पिलें, हांवूय च्या पिलें बरी दुदाची भरून तेकाय दिलें. तेजें टिफीन केलें आनी तो गेलो कामाक. तो कामाक गेलो म्हणटच आमी क्लिनींग करया म्हणलें आयज. क्लिनींग केलें घर, म्हणजे क्लिनींग सगलें हें बा क्लिनींग कोत्ताय न्हू दिसा सान. पूण क्लिनींग केलें हांव दीस बार ना आमकां. हांवें क्लिनींग केलें म्हाजे भशेन केलें आयज क्लिनींग सगलें घर. क्लिनींग बाकी करतकच जीव जाम जालो सारको. पोतून गरम पोतून च्या पिली. तोंड उदकान काम केलें म्हणटच शीं जाता न्हू सामकें हिंगा. मागीर पोतून आनी बरें करून पोतून च्या पिली आनी मागीर तुमचे मुखार येयलें. म्हाका हो बूक मेळ्ळो. माय टीचर इज अ डायमंड थीफ. माय टीचर इज अ डायमंड थीफ. कित्याक म्हाका सांगता म्हणटा म्हाका पळय, जें म्हाजें कितें जिवितांत घडटा न्हू तें तुमच्या मुखार हाडटा हांव. हो बूक हाडलो तुमच्या मुखार दाखोवपाक हांवें. डायमंड हांवें बेगिना डायमंड. ओके, माय टीचर इज अ डायमंड थीफ. आनी मागीर तो बूक काडलो हांवें आनी मागीर हाडलो आनी येताना हांवें बसीन हेजें आयकलें. रिता डायसाचे व्हिडिओ आयकलो आनी घरा तो पावसान आयकत रावलें आख्खो रातभर. थिंगा लावन न्हिदलें. सकाळीं आयकलें पोतून, मागीर आयकलें पोतून, आनी दिसभर तोच आयकता व्हिडिओ. शेअरूय केला तो हांवें. ओके, शेअर केला आनी ताका मॅसेज घातल्या. रिता बायकूय मॅसेज घातल्या. ओके, मातशें म्हाका तूं उलोवपाक जाय, मातशें बाय म्हाका फोन कर गो म्हूण. रिता बायकूय सांगलां मातशें फोन कर म्हाका म्हूण. ताणें अजून पळोवंक ना तें बिजी आसतलें कोण जाणा. पूण तें मातशें बाय रिता तुका फोन म्हाका उलोवपाक कितें सांगूंक जाय सोदता. ओके, बरें. ती म्हणटा बरें खबर. मागीर काडलें आनी आमी 4 जाण भयण्यो, भाव 3 जाण भयण एक भाव. आमी 4 जाण फॅमिलीन आनी आमचे पायन जायते कश्ट केले, त्रास भोगले. आं, सारकी म्हणल्यार सारकी गरीब. मॅनेज करतालो हिंतो तोच. ओके, आमी मामागे आसतालीं. आमकां जायते हार्ट अटॅक पडले मामागे घरान. फुट मारपा ना. जायते हार्ट अटॅक. एक पान देखून पडपाक दिनासली मुखार.
बसून ते पान काडपाक लायताली आमकां. व्हड बाबा उर्मा आयल्यान रडटाली आनी धाकटे भावान तर कितें केलें तें दोळ्यांक आमगेलो मामी पांय हातो दोळ्यांक उडी मारतालो. धाकल्यांचो म्हणटा चड मोग कोत्ताय न्हू. धाकल्या भुरग्यां म्हणटा म्हाका चड धाकल्याचो मातशें चड आवड आसता न्हू. आनी हांव तिसरेन चेडूं जालें म्हणटच आतां तुवें सांगलां कितें फॉरेन्स आमी न्हू आतां आमची घरांत फॅमिलीन गरीब आसता न्हू तेका लागून ती दिताली देणें माय पाय दिताली भांगार आपल्या चेडवां कित्याक गोज्जे टायमार तेंचे पावपाक तें गोज्जे टायमार भांगार तें तेका लागून दिताली देणें कळ्ळें न्हू. चेडवाक दिताली ती म्हणजे तुमचो बॅड टायम येयलो काजार कोताली माम आनी तेन्ना न्हू म्हाजो मामी माय पाय आमकां माय पाय काजार कोताली काजार मोगान कोण जाताली भुरगीं तेन्ना पयलीं भुरगीं माय पाय कोताली तेंकां काजार भुरग्यांक आनी मागीर ते कोताले फुडार 4 जाण 5 जाण 6 जाण भुरगीं आसतालींच पयलीं. आतां म्हूण 1-2 जाण आसाय भुरगीं. पयलीं 4-5 जाण भुरगीं आसतालीं 6 जाण आमची मायज आनी मायज आदी. आनी आमची डॅडी ती 10 जाण आहाय ती आमची डॅडी 10 जाण हुंय भाव भयणां आमची डॅडीक. आनी रिता बाईन कितें सांगलां आपणाचें हुंय मामागेर आसतालीं हीं आनी केन्नाय तेणें पयलां माय तर भायर वयता कुयट वयता जाल्यार भुरग्यांक मामागेर दिताली मायचे फॅमिली दोताली मायच्या फॅमिलीगेर मातशें मायच्या मायगेर पायगेर भयणीगेर आनी माय कुयट वयताली भायर वयताली न्हू कुयट. पूण रिताची बायजाचे रिताची माय हुंय कुयट गेले तेन्ना हुंय ती तेंकां मामागेर दवरली हुंय आनी मामान तेंच्या खूब हार्ड टायम पडलो हुंय तेंकां. पूण आमचे मामी भायर वचोंक नाहली आनी आमचे मामीक आमकां कासी करूंक ना. पूण आमच्या डॅडीच्या फॅमिलीन आमची मामी कासी कोताली मामीक आमच्या कित्याक आमी तिसरें चेडूं जालें म्हळ्यार खूब आमची मामी उतरां उलयल्लीं घरांत खूब म्हळ्यार खूब उतरां. म्हाजी मामी तिसरें चेडूं जाल्या म्हण घरांत आनी म्हाजी तितनांक न्हू म्हाज्या डॅडीच्या भयणांक सगल्या डॅडीच्या भयण्यो म्हाजे 7 जाण 8 जाण कितें आहाय ती तेंकां सगल्यांगेर न्हू चेडेच सगल्यांगेर चेडे एकले व्हडले तितनागेरूच चेडूं आहा. व्हडले तितनागेर म्हाजो डॅ पळय ते तितनागेर आनी ते तितून आमचे भायर आसताले आनी तेजी चेडो सारको व्हडलो चेडो न्हू सारको आमगेर आसतालो मामागेर आसतालो कित्याक ती भायर तेजी मामी भायर गेली म्हणटच मामागेर दवरलें न्हू भुरग्याक. पूण तेकोड इतलें काम करून घेताली ती म्हाजी मामी सदांच सांगता आमकां हांव नोको आं म्हाजी मामी सदांच सांगता म्हाका इल्मा बाये आमकां म्हाका मामीन सांगलें म्हाजी मामीन केन्नाच कितें म्हणनाका तेका पॅट्रिकाक तेणें जायतें केलां म्हूण आपणाक आनी म्हाज्या काळजान तेजो उपकार आहा म्हूण सदां म्हणटाली ती म्हाका. आनी तेणेंच म्हाज्या चेडवाक चुडो घातलेलो म्हाज्या चेडवाक चुडो घातलेलो म्हाजो भाव कहो तो म्हणटच आपणाच्या भुरग्यांक धरून माय भायर वयताल्यो न्हू आनी तेंच्या भुरग्यांक मागीर खूब कास्तीक दितालो. ओदे माम हाय ते बरें कोत्ताले माम पूण मामाची माय हाय ती शेमाय शेपाय ती मातशी नोको शिकोंक नाहली न्हू म्हणटा ती कास्ती कोत्ताली भुरग्यांक. म्हणटच हांवें जायत्यो स्टोरी पळयल्या ह्यो जायत्यो पूण म्हाजी माम तो बरो आहलो आमकां. म्हाजो माम व्हडलो माम म्हाजो त्या भुरगीं नाहली तो म्हाका मागतालो मामीक दी म्हूण म्हाका आपणाक भुरगीं नाय म्हूण. पूण म्हाजी मामीन दिवंक ना कितें आपणाची भुरगीं आपणाक जाय म्हूण दिवंक ना तेका. पूण तो म्हाका अशें हॉलिडेन व्हरतालो हॉलिडेन घरा आपणाक व्हरतालो म्हाका न्हावयतालो पावडर लायतालो बरो करतालो आमचो माम. आमचे दोगूय माम बरे दोग माम म्हाका आनी एकलीच म्हाजी मामी आपुरबाईची. म्हाज्या मामीक न्हू देण्याक जायतें भांगर दिल्लें म्हाजो शेपाय थारवटी ते तेंपार थारवटी म्हाज्या शेपायन आनी जायतें भांगर दिलें म्हाज्या मामीक. आनी वर्रात काजार केल्ले म्हणजे सोयरी कोरीन केलें काजार सिसरीनी सान मोनिका ओल्ड गोवा सिसरीनी काजार केल्लें म्हाज्या डॅडीक आनी मामीक म्हणटच. आनी तेन्ना मोगान काजार कोण जाणाली सोयरी कोरीन काजार जाताली काजार आनी जे पळय माय पाय कोत्ता ती घालताली काजार भुरगीं म्हणटच. रिताचें म्हाका कितें एक सामकें हें जालें हांटू जें पळय तेणें कितें सांगलां रिता न्हू एक उतर न्हू मातशें सारकें काळजान हें जालें सारकें म्हाका. पयट केल्ली तेन्ना आमगे घरान जीव पेटोवन आमी शिकताले दिव्यांचेर आमकां लायट आसना त्या टायमाचेर. जेन्ना माय भायर गेली मायन भायर सोन मायन आमी घरान लायट घायली. हाय काम करतालो पाय वयतालो सायकल घेवन मडगांव सगळे बाजार हाय करतालो A to Z. सायकलीची बसून तो मडगांव सोन कुटूर येतालो. मुगे बाय सकाळीचो 8 भायर सरतालो तो मुगे बाय राती कडेन 7 7:30 घार पावतालो. आमी सुरय शिंचणी लागली घरान आमकां
बोलम पाय पगार पण म्हणजे बोलम तांदूळ घेऊन चलीन त्या भितर कान घेऊन येतालो ड्युटीचेर ब्रेक मान ब्रेक मारून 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 माझोय बाय सायकलीन पोवतालो डॅडी म्हाजो सायकलीन भोंवन म्हाका संसार केला म्हाज्या डॅडीन आनी तूं म्हणटा न्हू आमचे मायन आमकां केन्ना धाडूंक ना म्हूण डेसेनांग बा तांदूळ हाडपाक बाजार करपाक म्हजे पाय सायडीक कोस्ट केले 4 जाण भुरग्यां लागून आमगेल्या पायन आमकां केन्ना कोणाले चोरू हें केन्ना शिकयलो ना पाय आमकां पळयतालो कोणाले चोरू बी जाल्यार कोणें कंप्लेंट बी जाय तें हा सांगपाचें म्हणजे एक एक उतरां म्हाका सारकी बरें लागलें तो ते म्हणटा कितें आपणाचे पायन आमकां केन्ना चोरूंकूय शिकोवंक ना देवाच्या उतरान सांगलां आनी म्हाजी डॅडी न्हू हांव कित्याक डॅडीचो गुन्यांव करना आमचो म्हाजी मामी कितें पळय सांगताली न्हू तो डॅडी चलतालो जे पळय म्हाजी मामी कितें उलयताली न्हू ते डॅडी कोत्तालो आमचो म्हणल्यार कितें आमची मामी कितें कोत्ता तें जालें हाडलें आमच्या घरान मामीच्या उतरां भायर डॅडी कसो वचना हाडलो आमचो इतलो तेंचो मोग हाडलो आनी ताका लागून ती बाराबोरूच मेल्याय 6 म्हयन्या भितर दोगांय मेल्या बाराबोरूच ती कळ्ळें न्हू इतलो तेंचो मोग हाडलो सारको आनी सुखान दुखान ती दोगांय माटो घेवन आमकां चारांकूय खूब कश्ट केले सायकलीन केले बाये तुजे डॅडी भाशेन न्हू सायकलीनी आनी हांव पळोवंक गेल्यार तो डॅडीचो फोटो पळयला म्हाज्या डॅडीचो फोटो पळयला सेम सारके कळ्ळें न्हू हॅपी ना मय जाल्यार यो गोड्याक कितें काम करपाक गोंयांत मनीस न्हय म्हजे पायन म्हाका सायडीक केला म्हजे पायन म्हाका केन्ना एक आम केन्ना कितें करून ना पळय कित्याक पांय आसतालो पांय सगळे करून दितालो सगळे आदी गोडे सगळे आनी आयज आयचो जायत त्रास जाता कित्याक गोडे पयशे हाय पूण गोडे कितें काम करपाक गोंयांत मनीस न्हय पायन म्हाका हें एक सांगलेलें बाय तुका तर जाता न्ही कोणाकूय हेल्प करपाक हेल्प कर म्हूण हांवें केलोय बीन हेल्प आनी चोयलेय बीन हेल्प कर बाय हें ती म्हाका सांगलेलें न्हू कोणा हेल्प बी करनात म्हणून जाल्यार आज हांव न्ही हे हितून आसपाक नासलें हांवें लोकांक हेल्प करून जायती मिस्टेक केली हांवें लोकांक हेल्प करून जायती मिस्टेक केली म्हणटा ते आनी हांवें तशेंच हेल्प करून म्हाजे घराचे पेपरां दवरून हेल्प करून कळ्ळें म्हाज्या मायन पायन शिकयलें न्हू हेल्प करूया म्हणून एकामेकाक आदार करूया म्हणून आतां क्रिस्तांव भाशेन न्हू आनी कातार मोडल्या रेमसनान आपण शेमाय मोगाची म्हूण तेका आतां आयकय ते सांगलें कितें आपण बापाचे भांगारसन ते लोकांचे घालून नेबरांचे घालून काजार जाल्ली म्हूण ती पूण आयज मालकीन हाती तुवें आमकां बरें शिकयलें आय रियली मिस यू आयज तुका हांव खूब मिस करता आयज तुका कळ्ळलें तुगे चेडूं गोंय येवपाक म्हूण तूं सारको खुशाल जातालो हांव गोंय येवपाक म्हूण कळ्ळें जालें तूं सारको दोड्याक तेल घालून चोयता म्हणटा तेशें करून तूं म्हाका रावतालो केन्ना येतो बे म्हूण दोड्यान तेल घालून पळयतालो खंय केन्ना येता काय म्हूण तेच भाशेन म्हाजी मामी आनी डॅडी दोगांय म्हणटाली म्हाका बाय यो गो घरा गोंया यो गो तूं कित्याक रावता थिंगा यो आनी बोगोर बोगोर म्हाका ती आपयताली भावडी आपणा बरी येय आपणा बरी यो गो बाय हिंगा कितें बिजनस करया आमी यो आनी हांव वर्साक 2 फावटी पळयतालें गोंयांत तांकां लागून मामीक लागून कितें बोर ना जालें डॅडी मामी बोर ना जाल्यार रोखडी म्हाका फोन करताली बाय पयलीं डॅडीचे दोळ्यांचें ऑपरेशन केलें फर्स्टूच डॅडीचें आमच्या हे दोळ्यांचें ऑपरेशन केलें मागीर बांबोय केल्लें मागीर हांवें बरें जालें सक्सेसफूल जालें आं बरें जालें आं मागीर ताच्या तेंपान दुसऱ्या दोळ्यांचें ऑपरेशन केलें खंय केलें माया क्लिनिकान मडगांव तेन्ना म्हाज्या भावानी म्हाका हेल्प केलें तेन्ना तें कोत्तें ऑपरेशन पयलीं दोळ्यांचें ऑपरेशन हांवें केल्लें म्हणटच ती बोन येताली वखद बिखत घालूंक कित्याक वारके हांव केन्ना रावना हाडलें म्हाजी भुरगीं हाडलें न्हू वारके म्हाजो गोंय हाडलें न्हू वारके म्हणून हांव येवन वयतालें जायते आसतली ती पूण हे रिताची म्हाका सामकी उतरां म्हाज्या काळजाक लागलीं आपणाचे पांय केले आपणाचे पांय कशें केलें संवसार आनी कितें जायतें आहा तेणें सांगलां बाय तुवें वचपाक पडे केलें गोश्ट आमच्या
जावपाक घेवन बसत कितें केलें तें तुझ्याने कोण पळयता म्हाका एकटें जलोबूत दिलें जाल्यार म्हाका तूंच मुगेलो म्हाका पांय म्हाका देवान दिल्या प्रभूड म्हाका वचता म्हणटा आपणागेर युरोपियन चेड म्हूण आपणागे चेड फॉरेनर दिसत म्हूण तूं म्हाका झोपाना आनी म्हाका सांगपाक बी बिना कितें हांव चुकोत तें म्हाका हदा म्हणटालो म्हाजी मामी म्हणटाली हा बाये तूं म्हाजे मोगाचें चेडूं म्हण सारकें म्हाजें मोगाचें चेडूं म्हण तूं ते दोगूय भयण्यो सामकी हिरोईन म्हणजे गोरेल्यो हांव एकलें काडे हांपोर हांव युरोपेन न्हू बाय तुजे भशेन दिता पूण पूण म्हाका सामकी आशेताली मामी डॅडी हांव केन्ना येतोलें घरा आपयताली म्हाका यो यो म्हूण सामकी घरान आतां हिंगा रावल्यार म्हाका 12 वर्सां पूण जालीं म्हाका हिंगा हाडलें हिंगा लंडनाक पूण सारकी रिता बायेची सामकी उतरां आयकोन सामकी हें जाली म्हाका आनी म्हाका न्हू जिवितान म्हाजें कितें घोट्टा न्हू सगलें तें म्हाका सारकें जाता हें डायमंड थीफ म्हणल्यार कितें जाण तूं आमची वडिलांच पयलीं आमकां हें करून नाहलीं म्हणजे पुर्वजां शेमाय शेपाय आमकां केन्ना दुखोवंक ना देडचे मायन पायन आमकां केन्ना दुखोवंक ना बट म्हाज्या मामीक जायतें दुखयलां म्हाज्या मामीक जायतें म्हणल्यार जायतें दुखयलां आमचें व्हडलें घर हाडलें आमगेर पांव गुताली बेकेरी हाडली पोदेरां आमी बार हाडलें आनी जायते मानाई हाडले कामाक आनी व्हडलो रगडो हाडले तेन्ना मिक्सर बार नाहल्लो आनी नोड नाहले तेन्ना उदकाचे आमगेर व्हडलो रगडो हा आजुनी हा रगडो व्हडलो आमी कितें फामाद सारकी पोदेरां म्हणल्यार खोर्लीन व्हडलो रगडो हाडलो म्हाजी मामी काज जाली तेन्ना आनी दोगू भयणीच्यो काज जाल्यो दोगू भयण्यो डॅडीच्यो आनी हे सगल्यो भयण्यो आंकवार हाडल्यो घरान काजारीक आंकवार हाडल्यो सगल्यो भयणी कॉलेजीक वयताल्यो म्हळ्यार तुमी चिंतपाक जाय आसलें म्हाजी मामी कॉलेज सीज करपाक जाय ती म्हजे मामीन आनी आमी तिगांय चेडवांच आनी त्यो डॅडीच्यो भयण्यो सगल्यो दोगांकाच जाली आनी ती आनी एकली भयण हाली सुदाली ते एकलो चेडोच तो सारको म्हाज्या मोगाचो आहलो म्हाज्या मोगाचो हॉलिडे पडटाच ताका भयण नाहल्यो न्हू पूण म्हाका व्हरोंक येतालो तो म्हाका आनी तेन्ना हांव भुरगें न्हू हांव नको आहलें कितें मामीक त्रास कोत्ताय भुरगीं आमी तेन्ना भुरगीं न्हू आमकां हॉलिडे व्हरोंक येयली आमी गेलीं हॉलिडे पडटाच तो म्हाका व्हरोंक येतालो सारको सुराली म्हाका बोर कोत्तालो सारको सारको जीव घालतालो आनी म्हाका पोल्यांक बिल्यांक म्हाजे चिमटे बिमटे काडून दवरनाहलो म्हाका सारको आनी आमी काडानी बिडानी हेटाली सारकी आमी दोगांय हेटाली फाटून जाताली आमी आनी तितूनच गो मेप ती फाटून जाताली नेबर हाय पळय तेताली हेताली हेडोंक सुराली आनी आमी नागो दवरनाहलीं आमकां हातांची तर मेंडी आहा हात दाखयताली अशें करून फुलांची तर मेंडी आहा केंसां घातल्या येताली आनी डायमंडाची तर मेंडी आहा थिंगा न्हू गिल्स डायमंड आहा ते घातल्या येताली पानांची तर मेंडी आहा न्हू पानां हाली भायर झाडांची पानां घातल्या येताली सो जायते आमी हेटाली मेंडी कोड आनी आमी सामकी जिखताली सारकी आनी आमी दोगांय आनी आमी सामकी हें करून सामकी आयजून बिगून हेटाली आमी दोगांय हांव आनी तो आनी तेंगा आमची एक दोगां पाठ जाताले आमी दोगांय म्हणटा ते जायते आहा स्टोरी ते म्हूण जायते आहा पूण कितें रिताचें कितें आहा जाण तूं सारकें तेणें कितें सांगलां आपणाचे पांयचे वयर आमी कोहे त्रास भोगल्याय आपणाच्या मामाच्या घरांत तेका म्हाका सारकें लायक जालां रिता बायेचें तुमी पळया प्लीज तुमी पळया तुमकां आजोडून मागता म्हाजी हांव गोंयकार बाबुळ्याक सांगता हांव लोकांक सांगना म्हाजे मोगाड गोंयकार बाबुळ्याक सांगता रिता बायेचो हें व्हिडिओ आयकाय जें पळय म्हाका पांयन सांगलां तें तुमकां सांगता म्हूण हांव तें सारकें काळजाक लागला व्हिडिओ आनी जें पळय तेणें कितें सांगलां न्हू सगलें तें म्हाका सामकें म्हाजे सगळें घडलां तेजे मामाचे सवे पूण म्हाज्या डॅडीच्या वटेन फॅमिली सवे डॅडीची फॅमिली सवे आनी तेजे म्हाज्या चेड्या बद्दल सांगलें हांवें तेका कितें तेंगा घडलां ओके आनी आमच्या घरापसान आहा न्हू त्या म्हाज्या मामीन खूब त्रास केले खूब त्रास केले म्हाज्या मामीक खूब त्रास केले म्हाजी मामी म्हाज्या मामी आमकां तिगांयकूय आमी तिगांय त्या घरान जाल्लीं त्याच घरान डॅडीच्याच घरान जाल्लीं आमी तिगांय मागीर खूब त्रास जावन आमकां मामी आमकां सोसूंक जायना मामी कडेन खूब त्रास भोगताली पूण म्हाका बरें करताली हांव धाकलें न्हू हांव धाकलें हांव मस्ती आहलें बरें सगल्या कोण हेडटालें हांसतालें बिसतालें आनी हांव बरें मोठे बुडबुडतालें सारकें ल्हान आसतना म्हणटच डॅडची सगळीं डॅडची भाव बरें करतालें म्हाका चॉकलेट भितालें हाडून म्हाका येतालें हावपाक धाकलें म्हाकाच ती भयणी आमची ओगी ते भयणी मदें पडना आहल्यो हांव मातशी मस्ती आहलें सांगून तुमकां मस्ती म्हणून जायते मातशी स्टोरी मागीर सांगतलें हांव पूण जें पळय त्या बायेन सांगलां आपल्या डॅडीचे वयर न्हू ते सारकें म्हाका तेणें सांगलां आपणाच्या जल्माक जो फुडें सांगल्यार आपणाक तोच पांय दिवं म्हूण आनी हांव देवा कडेन मागता म्हाका तीच माय आनी पांय दिवं देवाक देवा कडेन मागता हांव म्हाका
तीच माय आनी पांय दिवन देवान म्हाका होद्दां म्हणटाली ती म्हाजे मोगाचें चेडूं म्हूण आनी ती म्हाकाच सांगताली की जाले आपसान आनी हांवें मुगो म्हाज्या मायक पाक तर हांवें तर मारला न्हू म्हाजो देव घेतलो कोण तुमी म्हाजी जोटी घेयना काय डॅडीक तर हांवें मारला न्हू हांव पळयतलें तुमी पळयना काय तुमी येवंक नाय न्हू तुमी पळयना काय अरे म्हाजे मामीचें भांगार न्हू म्हाका दियाय हा म्हाका आसा विलमाक आसा मामीच्या भांगराची म्हाका आसा म्हाज्या भांगराची आनी हांव न्हू कोणाचे व्हिडिओ काडना केन्ना तें पयलें आसतलें फिजल आमचो तेणें व्हिडिओ काडलेलो चेवड्याच्या बांयचेर हांव काडूंक ना हांव पळय जें पळय हांव सांगता तेंकां आन्सर दिता हांव आनी दिता बायन सांगला ताची काणी तेका व्हिडिओ काडल्याची व्हिडिओ काडलाय हांव लोकांच्यो काणयो घेवन येयना आनी म्हाका आसा म्हाज्या मायची भांगराची कित्याक हांव होद्दां म्हाज्या मामीक म्हणटालें मामी तुजें म्हाका कांय नाका गे म्हाज्या हात आनी म्हाजे पांय हाय म्हाज्या हात आनी म्हाजे पांय हाय म्हाका कोणें तुजे विचार नाका म्हणटालें होद्दां म्हणटालें हांव स्वता म्हणटालें म्हाका तुमचें कांय नाका माय म्हूण मामीक म्हाजी पूण आतां हांव म्हणटा आतां म्हाका मायची हास आनी हांव मोर्चान सोडपाक ना म्हाजी मायची पांयची गिरेस्तकाय कित्याक हांव न्हिदना की रातभर न्हिदना हांव इदा बाय सांगला तेश करून न्हिदना हांव ते म्हणटा आपणाचो पांय हापा मिसींग जाता म्हूण ते अशी म्हाजी माय पांय मिसींग करता म्हाका म्हाजी मात हांव हूंय चुकता हांव मिस्टेक कोत्ता हूंय हांव सात न्हू हांवूय पाकीच आमी सात न्हू हांव होद्दां म्हणटा म्हाज्या व्हिडिओचेर हांवूय सात न्हू म्हूण हांव पाकीच म्हूण पूण हांव बरें करून भावुरता हांव बरें करून भावुरता तितले पाट तुमी म्हाका सकयल देंवयताय माय म्हाका कोणाची आस नाहली हांवें माय तो देवा बगत सांगता बी हांव आनी आयज पासून म्हाजी मायची पांयची काज जावन 96 म्हाका मामीन काजार केलें 96 म्हाका मामीन काजार केलें आयज पासून मामी चार आनी घेवंक ना हांवें पयलीं मामीक दिलें म्हाज्या हांवें मामी म्हाका हेल्प केलें न्हू मामी म्हाका म्हाजी भुरगीं वयताना पयलींच पण लंडनाक म्हाका कांय नाहलें हांवें खूब त्रास काडले म्हाज्या घोवाक लागून खूब हांव जोडलां हांवें विनोद केल्या पूण कोणाकोण हें त्रास म्हाका चार रिणांक ना म्हाजी मामीन म्हाका हेल्प केलें तेन्ना हांवें तेंकां दोबरा तिबरा तेंकां हारी केलें आनी हांव मामीच्या रिणान केन्ना मोरो ना म्हणजे पयशांनी हाटिना पूण मामीचें हांवें दूद पियाला तें म्हाका केन्ना हारी जावपाक नपकार आनी म्हाजी माय पायचो म्हाका खूब मोग आहलो हांव लंडनाक सांगलें चार पाटी गोवन येतालें सोली म्हणटालें म्हाका कितें गो विलमा बॉम्बे टू गोवा वयता काय म्हण तूं हांवें जोडलो न्ही जोड हिंगा हांवें की मागीर तिकेटींग आनी म्हाजी मायक बॅग आनी लोकांची रिणां हारी करून काबार केल्या म्हण म्हाजी बॅग बूक तुमी चॅक कराय म्हण एक सेविंग आसपाक ना म्हाका कडेन आनी हांव म्हणटा म्हाजी माय पायची म्हाका जायी म्हाका आसा तुका नाका गोर माय पायचें जाल्यार हांव म्हाजी डॅडीची भयण आहा तितीनाचो चेडो आहा तेका दितलें पूण तुका तेका दिवपाक ना केन्नाच म्हाजी मायक म्हाजी मामी म्हाजी डॅडी नाके म्हाजी डॅडी न्हू घराचें काम केलां तितलें घराचें काम केलां ना तेका विचार पेट्रिका कोण विचार ना जाल्यार फोटो मारता जाल्यार आनी म्हाजे डॅडी कितें पडलां येदोसो गुड्ड्यार दिला म्हाज्या डॅडीक म्हाजी मामी शॉकान डॅडी शॉकान मेली आनी तुमी म्हणटा म्हाका लागून मेली म्हणून डॅडी सगळें ऑपरेशन हांवें केलें वयतलीं 5-6 ऑपरेशनां डॅडी मरोंक ना मुगो आतां डॅडीचें दिवेचें ऑपरेशन करून डॅडी मेलो आं डॅडी बरो आशेतालो जेवपाक खावपाक आशेतालो मामी सकाळ उठून वयताली दोना केस जाली बारी सिकाक वयताली बारी बसीन केशी कामां केन्ना सांगूंक ना केस हा म्हण केन्नाच आमकां इलें घोरा कुडको पडला तो हांव कोणाक दिवपाक ना तो हांव गांठ्यांक धरपी तिंगा हाडून गांठ्यांक सांग पूण कोणाक दिवपाक ना तो म्हाजी माय पायचे ग्रेस केन्ना दिवपाक ना कोणाकूच हांव म्हाजे डॅडीन मामी ते कश्ट भोगले ते घरांतून म्हाजे डॅडीन उदकाची रोगोत केला ते घरांत म्हाजे डॅडीन ते उदकाची रोगोत केला ते घरांत आनी डॅडी कितें मेळ्ळें लास्टाक डॅडीक फोटो येयले म्हाजे दाखयले म्हाजे डॅडीकू डॅडीचें ऑपरेशन केलें तेन्नाच पांयाचे दिमेचे बोड्याचे आनी तुमी ती पार्टिशन करून तेजी बोड्याचे सागे शिमीट हांगा गोडले म्हाजे डॅडीक म्हाज्या आनी डॅडीक मेलो आनी तुमी म्हणटा कितें विलमान मारलो म्हूण डॅडीकू तर तुमी येवंक नाय मगो डॅडीचे पप्पाकू तेन्नाचू डॅडीकू हांवें डॅडीचें मरण हांवें केलें डॅडी मामीचें मरण हांवें केलें डॅडीक आतां 3 वर्सां जालीं डिसेंबरान हांवें केलें एकल्यार डॅडीक हाग्यान घेवन मामीक हाग्यान घेवन तर तुमी कोण येवंक नाय म्हणून डॅडी मामीन कितें केलां
डॅडी मामी जल्माक हाडला आमकां तेच पुरो तुमकां जल्माक हाडला देखून तुमकां हे भशेन करून मारून तुमकां जिते मारूं ना मामी डॅडीन तुमकां सांगता म्हाजे मोगाल बाबू नाका हांव तर बिलमा तर रॉंग आहा न्हू हांव एनी टायम येवपाक रेडी आहा फूय येवपाक रेडी हांव पूण सत करून मोडटलें हांव म्हाजे डॅडीक आनी म्हाजे मामीक हांव न्याय दितलें हांव तेन्ना डॅडीक आनी म्हाजे मामीक न्याय दितलें हांव म्हाजे मामीक डॅडीक तुमी इतलें रोडयलां आतां सगलें करता म्हाका बसली म्हाका डॅडी सांगता म्हाजी मामीन सांगता म्हाका बाय तें कोणाक सोडनाका म्हूण तूं म्हाजी मामी डॅडी मेल्याय म्हाजी मामी डॅडी मेल्याय ती माती पोंदा खाय तांकां कांय करूंक जायनाय आनी हांव जाणा मेल्ल्या मनशाच्यान कांय करूंक जायना आमी जिते आहा हांव जिते आहा म्हाजें सगळें करूंक जाता आतां म्हाजे डॅडीन आख्खें जिवीत काबार केलें उदकाचें रोगोत केलें ते घरांत उदकाचें रोगोत केलें ते घरांत म्हाज्या मामीन डॅडीन म्हाज्या आख्खें डॅडीन म्हाज्या आतां तुमी डॅडीक म्हाजी इतली चिंताय कुटोरी ते डॅडीक म्हाज्या आनी ताका दुखयताय कोण वतली क्रेस्कायले तूं हाल्या मेलो गेलो कोण हातली क्रेस्काय तुजी ती भुरग्यांक करून दिता उसोंक पावल्यार पुरो उसोंक भुरगे हांव तुका सांगता विलमा उसोंक पावल्यार पुरो भुरगे तुजे मागीर शिराप सोडटा म्हणटा विलमा शिराप सोडना विलमा काजून ते माडे रोडटा काजून दूख रोडटा विलमा आनी आतां ओगी रावपाक ना कोणाक ओगी रावपाक ना जे पळय थिंगा न्याय जाता न्हू थिंगा हांव झगडटलें थिंगा वचोन हांव आनी कोण तर म्हाजे बरें येयलो वाटेक म्हाज्या तेजे आतां घोमट भिटोल्या सारकें हांव म्हाजे बरें कोणी आटेक येयलो आतां म्हाजे आटेक तेजे खरें घोमट भिटोलें हांव तूं विलमाक ओकोन नकोय तुमी आतां कोणूच हांव सांगता आतां लास्टाक हांव मरोंकूच तयार आहा ना मरपाचें आयलां हांव पूण हांव म्हाज्या मामीक डॅडीक न्याय दितलें हांव सदां पुंटालें हांव ओगी रावतलें म्हूण आसूं म्हूण पूण हांव काळजान तोन म्हाज्या व्हडल्या तितनाच्या चेड्याक खूब मानता आनी ताका मोर्च मानतलो ताका मोरपसून मानतलें हांव म्हाज्या व्हडल्या तितनाच्या चेड्याक हांव काळजानसून मानता आनी ताका म्हाजो भावाको मानता बरेंच आनी तेणें म्हाज्या चेडवाक हातीक चुडो घातलेलो आहा आनी म्हाजे मामीची डॅडीची खबर न्हू सोल तेकोण विचार हांव तर गेलो मात फोट मारता न्हू तेकोण विचार कित्याक म्हाजे डॅडीचे बार तेणें काम केल्लें आहा घरांत त्या म्हाजी मामी बरें हांव तर फोट मारता न्हू पेटका कोण विचारया तुमी पेटका कोण विचारे ओके तितल्यान चेडो म्हाजो व्हडलो आमच्या घरांत फॅमिलीन तो व्हडलो घरांत नातू म्हाज्या डॅडीच्या फॅमिलीन तो व्हडलो नातू घराचो तेकोण विचाराय म्हाज्या मामीन डॅडीन कितें काम केलां थिंगा घरांत म्हाजी मामी डॅडी कितें इनाम मेवलो तो घरांत रिता बाईन सांगलां आपणाच्या 7 जल्माक आपणाक तोच पाय जाय म्हूण आनी हांव म्हणटा 7 जल्माक म्हाजी तीच पाय जाय म्हाका म्हूण म्हाजी डॅडी जाय म्हाका आग्नेल आनी म्हाजी मामी जाय मिलाग्रीन म्हाका तीच म्हाका जाय जल्माक म्हाजी पाय आनी माय आनी तांकां आतां हांव सुखान जातलें तांकां सारकें हांव म्हाजी मामी म्हाज्या डॅडीक दुखयलें कितें काम करून जाय तूं म्हाजो डॅडी सारको माय पायपाच्या उतरां चल्लो मागीर सोसूंक जायना जाल्यार मागीर मामी घेवन गेलो तो थिगाय जातकूच आमी घरान जायना जाता मागीर गेली आमी म्हाजी मामी खोलेची भायर वचोंक ना त्याच गांवांत रावली त्याच गांवांत रावन आपाचें कोताच संवसार तुमी कित्याक आपोवन हाडलें ताका पोतून म्हाजी मामीकू तुमकां जाय हाली मरे गिरेस्काय तुमी हावची हाली मरे गिरेस्काय ती म्हाजी मामी येयली दी म्हण येयली म्हागोंकू गिरेस्काय दी म्हण म्हाजी मामी आं मागीर हांवें सांगलें म्हाज्या मायचें मोनाक तुमचें कोण नाका म्हूण भयण्यो म्हाज्या डॅडीच्या मोनाक तुमी येयली हांव गी रावलें आसूं तुमी येया बाबू ना म्हूण म्हाज्या मामीच्या मोनाक तुमी कोण नाका तुमी कोण येवंक नाय मागीर हांवें सांगलें पयलें ताका म्हाज्या मामीच्या मोनाक तुमी कोण येवची ना म्हूण बाबू ना डॅडीची इतलें दूख दिवन म्हाजी मामीकू म्हाजी मामी कितें करूंक ना जायी तूं म्हाजी मामी गेली नाका म्हूण गेली पुतून तुमी पळयलें म्हाज्या मामीक म्हाजी मामी येयली घरा खाली गुमूत काडूंक पायचें मायचें सेम म्हाका कळना हांव नाका म्हूण गेल्लें हाडलें म्हाका पोतून गुमूत काडूंक आतां गुमूत काडून धाडायताय म्हाका म्हाज्या बोकाचें फोण मारताय म्हाजी मामी ओगी रावली म्हाजी मामी एकली पडली न्हू कोटान गेली रोडली येयली कोटान सकाळी होडी सांगे सकाळी केला वयताली बट डॅडी भाशा धरून घरान रानासतना डॅडी बावडो जेवपाक हांवपाक आशेतालो बावडो डॅडी म्हाजो जेवपाक हांवपाक आशेतालो बावडो येतना भायर म्हाका हांवें डॅडीक म्हणजे कांय उणें करूं ना आयज पासून डॅडीक म्हाजे मामी डॅडीक ह्या डिसिजन काजार केलें म्हाका सगळें व्हरून तालें गांव पूण हालीं म्हाजो टायम फास्ट जालो ही म्हाका फ्रेंडां मेवली पाड मेवली ते देवदी ते सेंटरा म्हाका नागोन काबार केलें तेमी
देवदिताक बरें जावं देवदिताक हे माझे कोश्टाचे कॉलेजमध्ये दिसा तुमकां सांगता हांव हे माझे कॉलेजमध्ये दीस म्हणजे मायक बायक लागून रोड लायचा हांव माझी माय म्हाजे केन्ना कितें आयज एक वस्त घेवंक ना हाली पूण आतां म्हाका सगळें जाय म्हाजे माय पायचे आनी हांव सोडपाक ना आनी खरें सोडपाक ना म्हजे डॅडी बावडो सामको एक हे गो मन जात ही बावडो डॅडी म्हाजो जे पळय कितें पाय मातसो तो आयकतालो पयलो मागीर काजून भायलेच आयकूंक लागलो बावडो आनी म्हाजी माय कितें केन्ना केन्ना वायट शिकोंक ना केन्नाच म्हाज्या डॅडीक बरें आतां सांगलोलें आमी गेली नाका म्हाजी मामी नाका म्हण गेल्ली बावडी गेली आपोवन हाडलें सगळें आपोवन हाडलें पूम उदक हाडलें पाय मायचो आनी मागीर काय केलें धाडे जाय म्हाजी मामी धाडे जाय मागीर आं तुमकां केन्ना तुमी उसोंक पावपाक नाय आनी खरेंच म्हाज्या काळजाक दूख लागलें थिंगा म्हणलां आनी म्हाजी वाटेन तो कोणी येयत न्हू सारकें पिस्तोलें तुमकां सगल्यांक हांव विलमोगीर रावपाक ना ते विलमाना हांव आख्खो व्हिडिओ आयकलो दिता बायेचो आख्खो रात न्हिदोंक ना आनी टीचर म्हणल्यार कोण ही ओडिला पुर्वजां आहाय ती म्हाजी डॅडीक नागोन खाबार केला पळय ती डॅडीक आनी म्हाजे मामीक आनी ते रिता बाट ओडटा आपणाच्या डॅडीक मायक लागोन डॅडीक पायक लागोन तेच भाशेन हांव रोडटा म्हाजे मायक पायक लागोन म्हाजे डॅडी बाट जेवपाक हाडपाक सामकें 5 दिसा जालो डॅडीचें ऑपरेशन केलें पदिम्याची हायेन आनी हांव गेलें मुनीस करून बिरून सगलें करून तुमी कितें काय म्हणलें पार्टिशन केलां आनी म्हाज्या डॅडी शिमिट घालून वासान म्हाज्या डॅडीक पॅरलायज केलो आनी मोठा विलमान पॅरलायज केला म्हणून दोतोरान सांगता दोतोर बांदेकार तो डॉक्टर बांदेकार सांगलें ऑपरेशन सक्सेसफूल म्हणून सारकें मागीर मामा आहालो बॉम्बेचो आजून जितो आहा तो ताका विचाराय कितें करूंक ना ह्या विलमान मायक पायक आनी म्हाका दुखयता तुमी म्हाका दुखयताय रिता बायेची असली भोंड म्हाका मेवली न्हू आज जिखपाचें आयज हांव रिता डायसाच्या बोर्डवर म्हाका मेवल्या जिखपाचें सोंसना आयज हांव मामी होता म्हणटाली बाये आपूण व्हडल्या कितें चोडिता व्हडल्यान तर बरें तर गेलें न्हू फाटल्यान जोत बरें वयता गो बाये म्हणटाली व्हडलें तर घरांत सगळें सांबाळटा हाटलें सगळें बरें सांबाळटा गो बाये म्हणटाली पण मामीक खबर ना हाडल्यार घात घेताय पण मामीचो मामी हाडल्यार सुटत तर मामी खबर ना आसली बावडेक म्हाजी अशी सिंपल जाली बावडी म्हाजी मातशी म्हाजी मामी कितें हिरोईन ब्युटी आहली म्हाजी मामी बारीक आहली बरी गोरी पाकली मेणा वात कोही काय बरी कर्ली केस जाले नावले म्हणटच आपशी कर पडला आखी नावले म्हणटच बरी लांब केस जाले येणी घालताली बॉडी म्हाजी मामी आनी मामीचे संवसार का बार केलो तुमी आनी आतां म्हाजो संवसार करपाक भाशण तुमी सोडलाय मग केन्ना बरें बघपाक ना तुमकां फॅमिली तर अशी वायट जाली देखून आमी बिश्टें न्हू कोविडा टायमार बिश्टें मिनीन बाबा मेवलो देव हांज बोडो मिनीन बाबा मेवलो म्हाका मिनीन फिलीप कोस्ता आनी कित्याक भाव म्हणटा तूं हांव जेन्ना म्हाजे फॅमिलीन म्हाका पयस केलें तेन्ना म्हाज्या भावान भयणांनी म्हाका पयस केलें तेन्ना म्हाका मिनीन बाबा बावडो मेवलो कोविडा टायमार फेसबुकार तेन्ना भाव को मानता काजन तेन्ना मेरेनसून तेका एंड्रू सिकेरान आनी म्हाजो कोण मिनीन बाबा न्हू देवाचे ते कांच बोडो कहे ते मेवले जिवितान म्हाज्या आनी आमचो रिश्ता न्हू देव जाणा कितें पळय तें सामकें पवित्र आमी जाल्यार आमी देवा भाशेन आहाय आमी भाव भयणा भाशेन जियेताय आमी तिगाय सगळी बरी करून मोगान कळ्ळें न्हू ते म्हाका सपोर्ट केलो ते टायमार आनी आतां मागीर हांव गेलें नाका पण गेल्लें मामी भाशेन नाका म्हाका कांय नाका म्हण गेल्लें ओगी बरें हांव गेल्लें हाडलें आपूण हाडलें म्हाका आमचे डॅडीचें करपाक केलें हांवें बरें करून मरोणूय केलें सगलें केलें मोन्ना मीस केलें 5 वर्सां मोन्ना मीस केलें सेम डेटीर फुडें व्हरोंक फाटीं व्हरोंक ना म्हयन्या मीस केलें रावलें हांव म्हयन्या मीस केलें डॅडीचें कहेलें मामीचेंय केलें डॅडी डिसेंबरान मेल्लो आमचो डॅडी डिसेंबर 29 आनी मामी मेल्या जून 11 पोत्तून येयलें हांव घरा पोत्तून मामीचें केलें आनी विलमा बाय तरी पूण विलमा बाय तूं कित्याक लागून हांव झगडटा म्हणजे न्याय मागता म्हणून आनी न्हू 2 लाख हाय म्हाज्या मामीचे न्हू जायते हाल्यो एफडी हाल्यो डॅडी कोण कितेंच आत पूण हाल्यो हांवें एक पोंग ना अजुनी एक हांवंक ना हांवें ही लोकांक सांगता हांवें हायलें म्हणून मामीचे कितें पोंग ना अजून हांवें जे पळय मामीच्या आंगान हायलें मोच्या टायमारूच ते सोरपोई एक कानांतल्या जिपार एक ही मुदी उदकाची मुदी आनी सोरपोई मुदी सोरपोई कानांतली आनी कांकणां 2 कांकणां बारकेलीं मामीच्या हातीक हाती मेवलें म्हाका इतली मामीची एफडी काबार केली बँकान डॅडीचे बँकांतल्यो कोण हांवें हायल्यो आतां हांव काल हांव गेलें तेन्ना हांव गेलें बँकान विचारपाक कितले पयशे काय म्हण डॅडीचे 2 लाख हाय हूंय 2 लाख हाय हूंय ते बँकान ओके आमचे डॅडीचे आनी ते नॉमिनी आहा भाव म्हाजो हांवें सांगलें भावाक
बँकान हायसन 2 लाख आहे म्हण बँकान आमच्या नेबराक सायडीकूच बँक ते सोसायटी बँक ती आमच्या थिंगा सायडीकूच हा ओके ते काय चालले भावाक 2 लाख आहे म्हण मामींच्या थिंगा बँकात कितें कोत्ता आपणाक नाका मातशें सायन दी म्हाका म्हणलें सायन दी म्हाका तुज्या नांवार 2 सायन दी म्हाका 2 लाख काडटा ते आनी इगोजीक दिता म्हणलें आमच्या कुल्लींची इगोजीक दिता पातिकाराकडे दिता ते 2 लाख डॅडी आमच्या नांवान म्हण कितें करून दी म्हण डॅडीची आमच्या नांवान आमच्या डॅडीची आमच्या नांवाच्या नांवान म्हण हो दिवपाक रेडी ना म्हाका आपण हात लायना म्हणटा हांव म्हणटकूच हांव रावले 2 लाख हांव रावला अशें उलयला मरे हांव वायट मागीर हांव बरो न्हू पूण वील मात ओगी रावपाक ना कोणाक स्वताचे झूज झगडटलो आनी म्हाका देव सांगून दितलो म्हाका कळ्ळें न्हू म्हाका जाय त्या स्टोरी हांवें तुला सांगपाक म्हाका टायम ना आतां पूण हे 2 लाख म्हाका कशे भाशेन जाय मामीचे आतां जुनान 3 वर्सांचे मीस आहा तेन्ना ते 2 लाख म्हाका दिवपाक जाय गोजेक डॅडीचे मामीच्या नांवान म्हूण ओके तें तूं काम तर कोन्ना हांव सगळ्यांक वतलें थिंगा बोब मारतलो तुमगेर येवन बोब मारतलें मागीर हांव म्हाका मातशें तुमच्या आजून सांगता हांव म्हाजे मातशें आटेक येना काय कोणी जावं तो भाव जावं ती भयण जावं डॅडीचे भाव जावं त्याचे भयणी जावं कोणा वयला रावपाक ना कोणा म्हणल्यार कोणा वगी रावपाक ना हे विल्मा उलयता ते विल्मा आनी मामी म्हाका आनी डॅडी म्हाका सगळें सांगता येवन म्हाका म्हणून हांव तांकां उलयता म्हाजे माय बापायकडे हांव उलयतां कित्याक म्हाजे काजन हाय गाये जायते जे पळय म्हाजी मामीक कितें घडलां तेंच म्हाका घडलां म्हाज्या गोवा फॅमिलीन म्हाका कास्तीक करूं ना तेच भाशेन म्हाज्या डॅडी मामीच्या भावान म्हाका कास्तीक करूं ना आमकां डॅडीच्या फॅमिलीन कास्तीक केला हिंगा मामीक आनी म्हाका म्हाज्या फॅमिलीन कास्तीक केला म्हाका आतां म्हाजें चेडूं काज जाला एकलें आपोण जाला कळ्ळें न्हू आतां हांव भिना तुमकां सगळ्यांक विलमा म्हाजे काजन दिव मांड्यार रोडलां जायते रोडलां सकाळीं रोडलां कास रोडटा आनी न्हीद पडना माय पळय म्हाजी मामीक डॅडीक म्हाका न्याय दिवपाक जाय म्हाजे डॅडी कोहो मेळटा हांव जाणा कोहो मेळटा कितें मेळटा डॅडी म्हाजो म्हाजी मामी कितें ओक्कोण सारकी ती मरपाची न्हू आहली म्हाजी मामी ओक्कोण सारकी खालचीदार वस्तोरी ती न्हू फेस्ता न्हू बाये दिता बाय सांगता हांव म्हाजी मामी न्हू फेस्त जालें केन्ना फेस्त तूं घर सोडून गेलो तेन्ना डॅडीची मामची आमचो डॅडी पॉश सारको बाये ती सोडून गेली नाका म्हण चल ही कास्ती कोत्ताय म्हूण ती बट थिंगा गेली थिंगा त्याच गांवान गेली सोकला आनी घर काडलें दुकोर मारताली ती दुकोर एकली सारकी एकली बाय काय दुकोर मारताली आनी इकताली व्हरोन कळ्ळें न्हू आनी आमकां म्हाजी मामीक ती सापड करताल्यो डॅडीचो पाय म्हणून हद्दां म्हणटा हांव कांटोवाची खबर काड म्हूण कांटो कित्तो म्हणून हद्दां म्हणटा कांटो कित्तो खबर काड म्हूण वचपाची चोण्या सारकी पोस्तां करतालें पोस्तां दुकराची काय मारताली म्हाजी मामी एकली दुकोर वचून खबर काड आनी पार्टी करताली आखी होल्लेंत दुकरा मासाक कार्निवाला हेस्ताक इस्टराक क्रिसमसाक न्यू इयराक दुकोर म्हाका घरान करून आमची एकली एकताली मारून म्हाजी मामीन कास्तीक काडला न्हू डॅडीचो सांगात डॅडी आनी मामी दोगां आमची एकूच कित्याक आमचो डॅडी पळय मामी कितें सांगता डॅडी आयकतालो आनी हे सांगता ते आमच्या शेजान आहा ती डॅडी काय दुकोर म्हणलो म्हणून कित्याक म्हणलो जाण तूं बाबा रोडटा भाव रोडटा म्हूण म्हणलो हांवें उडगा आसन तुका आं डॅडी म्हाज्या हांक्यार मेलो मगो लास्टाक म्हाज्या उमेदीन तूं सामको हांक्यार म्हाज्या आं डॅडी म्हाज्या हांक्यार मेला सारको म्हाज्या हातीन हांव जीव सोडला हॉस्पिटलान लोक घालो आकोय रातीकोट फावके फात्यार जायती स्टोरी आहा म्हाजी सांगपाची विल्मा बायेचे काळीज दुखला खरें दुखला जायते आहा म्हाजी स्टोरी हांव सांगतलो सगळें पूण रिता बायेन जें सांगलां न्हू कितें न्हू आयजू तो म्हजी व्हिडियो तुमी आयकाय ओके आतां मागीर हांव सांगतलें सगल्यांक ओके कितें ती खबर म्हाका दुखोय नाकाय इतलें म्हणटा विल्माक आनी म्हजें मोगाळ बाय बोरान सांगता गोंयकारांक तुमी सगळीं म्हाका मानताय म्हाजी गोंयकारां मोगाळ बाबण म्हाजी क्रिस्तांव आमची गोंयकारां क्रिस्तांव कोंकणी सगळीं म्हाजी फ्रेंडां आहाय मुस्लिम्सान जायते आहा म्हाजो फ्रेंड क्लासमेट म्हाजो एकला मोवीन म्हूण एकला मुस्लीम रेनी म्हूण एकलो आहा म्हाजो जायते सगल्यांक मुलगा आसलो सगल्यांचो म्हाका आयज आमच्या व्हडले गांवांत आनी म्हाजे मायन पायन खोश्ट केल्याय न्हू सामकें म्हाजी डॅडी म्हाजी मामीन डॅडी न्हू खोश्ट केल्याय आसोन डॅडीची गिरेस्ताय आसोन खोश्ट केल्या म्हाज्या मामीन कळ्ळें न्हू ते नीड फॉर जावन कशें दिवपाक नाय विल्मा आनी मामीचे कोश्ट आनी डॅडीचे कोश्ट
सायकलीन भोंवतालो बावडे माझी मामी पसन सायकल कोण ना हाली सायकलीन बाडी घाल पाटाक वयता डॅडी बरो ना तेन्ना एक्सरसाइज तेन्ना पांय विकूंक हांव पसून गेल्या सायकलीन पांव विकून आसल्याक वयतालें जायती स्टोरी आहा म्हाजी ओके मागीर सांगतले हांव मग सगल्यांक विलमा बायचो मोग आसूं आनी म्हाका न्हू मागण्याची चड गरज आसा मागण्याची म्हाजी मोगाळ भाव भयणां सगलीं म्हाजे पासून मागत रावाय म्हणजे पासून हांवूय मागतलें हांव न्हांवलें आतां न्हांवून येयलें हांव ते केस पिशे केले ओके न्हांवलां आतां मागीर हांव पळयता मातशें आवले हाके केस हे पळय आखे वाले हाय आनी विलमा न्हू जे पळयंगारा कितें उलयता न्हू ते केन्ना फोटो उलोवंक ना साहेब जेजू बरें कितें उलयलां न्हू ते केन्ना फोटो उलोवंक ना तुमकां दिसता न्हू विलमा तो रॉंग आहा न्हू असो खबर काडाय ओके आनी तुमकां कोणाकूय दिसता म्हाका उलोवपाक जाय म्हण हांव येता उलोवपाक खंय तुमकां सांगलां म्हाजो नंबर दिला तुमकां नंबर दिलाय म्हाका उलया म्हाका क्लियर कोराय म्हाका त्रासाक गायनाकाय तुमकां आजोड मागता हांव भोंवण जावं ती भाव जावं म्हाका त्रासाक गायनाकाय तुमकां देवान दिलां मुगो बरें करून हाय मामी डॅडची तुमकां नाका मामी डॅडी तुमकां कांय वायट करूंक ना म्हाका दिया विलमा होराक हातवले मामी डॅडीचे मोगान हातवले सारके मोगान ओके म्हाका द्या मामी डॅडीचे म्हाका आसा मामी डॅडीची ओके सगल्यांक विलमा बायचो मोग आसूं म्हाजे पासून मागत राय तुमचे पासून हांवूय मागतलें ओके आय लव यू ऑल